सुमिया जेजू आमच्या सुमिया सगळ्यांच्या सुमिया तुझो आशीर्वाद घाल, तुझो मोग सगळ्या काळजान सगळ्या सत्यान सगळ्या आत्म्यान तुझो मोग करूंक आमकां निर्मी. तुजे उतार आयकूंक येता आमी, त्या उतराक खाल जावन सगळ्या खाल जावन तुजो मोग करूंक आमकां फावो कर. हे उतार आयकतल्यांक हांगासल्या सर भाव भयणी तांच्या काळजाची आशा तूं पूर्ण कर, आनी थंय आमची काळजाची पयली आशा जावन दी तुका भोगची आनी तुजो मोग करची. सगळ्या काळजान तुजो मोग करूंक आमकां कृपा दी. सोमयान तशेंत वायट असो द्वेश करूंक, स्वार्थ असो द्वेश करूंक आमकां कृपा दी. आनी हें देवाचें उतार आयकूनच्या हांगासल्ल्या सर भाव भयणींक, तांच्या कुटुंबाच्यांक, परगांवांत आसल्या आमच्या भाव भयणींक हें उतार आयकत आसतना तांकां आशिर्वादीत कर. तांच्या कामांत तांकां भद्रती दी, आनी तांच्या ह्या कश्टांच्या दिसांनी तांकां तूं सोमया सुरक्षीत जावन आदर मुखार चलय. तांचें रीण फारीक करूंक, गांवांत घर बांदूंक कितें तांणी रीण काडलां तें फारीक करूंक तांकां सुरक्षीत, तांच्या कामांत तांकां सुरक्षीत तरान आदर मुखार चलय. तांकां राख आनी सांबाळ, बरी भलायकी, शांती समाधान, आतां पांय सुख तांकां फावो कर. जो जे तयारास करता सस्नाच्या सस्नाक आमेन. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. बसया. हांव सर्वो सोना केत नाय सर्वो सोना, म्हाका तूं सांबाळतना सोम्या, म्हाका तूं आदार दितना सर्वो सोना केत नाय सर्वो सोना, म्हाका तूं सांबाळतना म्हाका तूं आदार दितना. कळोवपाच्या सापोळरी तुका सदा सस्पतलो, सर्वो सोना केत नाय सर्वो सोना, म्हाका तूं सांबाळतना सोम्या, तूं आदार दितना सर्वो सोना केत नाय सर्वो सोना, म्हाका तूं सांबाळतना सोम्या, म्हाका तूं आदार दितना. जिकून धरलें गे, आतां श्रोतावन येपटी, आतां श्रोतावन येपटी, हां जिकून धरून आमी सांगता म्हणया, जॉनाच्या सांगता म्हणया, आयकया मागीर आमी रिपीट करया. श्रोतावन नाय सोलवो सोना, म्हाका तूं सांबाळतना सोम्या, म्हाका तूं आदार दितना सोलवो सोना केत नाय सोलवो सोना, म्हाका तूं सांबाळतना सोम्या, म्हाका तूं आदार दितना. काळोखांत्या हांव सांबोळरी तुका सदा हांव सस्पतलो, काळोखांत्या हांव सांबोळरी तुका सोम्या हांव सस्पतलो.
God se danse avec Daddy. Tukas Sita Kedalari. Uswaran se danse avec Daddy. Tukas Sita Kedalari. Svon sona. देव आमकां कश्टान सोडून घालता गे नश्टाच्या खळोगान बुडटाना देव सोडून घालता गे काम गेल्या वेळार देव सोडून घालता गे आमच्या कुटुंबांत आपार्थ जावन अर्थ नासतना अंडरस्टँडींग नासतना आनी कितें हेराणी मेथेर जावन कुटुंबान आमकां वारें वादळ हाडल्या वेळार समाजाची वाडावा वारें वादळ हाडल्यार आनी प्रत्येक जावन डावट दुबाव येवन कुटुंबांत आमची जिणी बेसान जाताना देव आमकां सांडून सांडून पयस रावता गी आमच्या मदेकांत रावता आमच्या मदेकांत रावता तो संटा गे आमकां काळोखांत रिणाच्या काळोखांत आसतना तो संटा गे ना सांडीन आमच्या संगात रावता प्रेज द लॉर्ड तसले आमच्या भगवंत देवाक पवित्र देवाक वडल्यान एक आमी थाळी होता पूण हरशिया मोगाच्या न्हू एकल्या आमच्या भयणीचो नवरो तो इज्रायल हांगा बायल्या गांवांत काम करतलो गल्फांत काम करतलो एका एम्बॅसींत त्या एम्बॅसेडराक ट्रान्सफर जालो आफ्रिकाच्या देशाक आनी वो ताच्या ड्रायव्हर आमचो कोडयालचो ताचो ड्रायव्हर जावन आलो ताका खाणून गेलो आनी तो गल्फांत आसतना बायलेक मा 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 म्हूण गिट्टा ताचें नांव गिट्टा म्हण आपोवन ताणें गिट्टा म्हूण गिट्टा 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 कशें मा कशें बंगारा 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 गिट्टा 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 म्हणटाना तो ते रडटा बायलेक पळोवं मोगान ये गिट्टा ये गिट्टा ये गिट्टा ये गिट्टा म्हूण आतां गिट्टा गे बिट्टू बिट्टा गिट्टा गे बिट्टू बिट्टा खंय गेल्या उपरांत आं आफ्रिकाच्या देशाक तो अंबेसेडर जावन न्हू खंय गे म्हाका नांव येना ताचें दिसून गेलो ताका आपणून गेलो आनी हाका ड्रायव्हर येता घेता म्हणालो आनी गेलो थंय येताना 14 वर्सां गिट्टा ना गिट्टा गे आं गिट्टा गे इट्टा हाचें नांव इट्टा इट्टू इट्टा गिट्टा गे इट्टा बिट्टू बिट्टा ಗಿಟ್ಟನಿಗೆ ಇಟ್ಟಣು ಗಿಟ್ಟನಿಗೆ ಇಟ್ಟಣು ಸಂಘ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಕರ ಬಿಟ್ಟು ಬಿಟ್ಟ ಎಂಥ ಕಷ್ಟ ಎಂಥ ಕಷ್ಟ ಎಂಥ ನಷ್ಟ ಎಂಥ ಕಷ್ಟ ಎಂಥ ನಷ್ಟ ಗಿಟ್ಟಣ ಕರುಣಾಜನಕ ಸ್ಥಿತಿ ನೋಡಿ ಏನೇನು ಕೊರೋದು ಏನೇನು ಕೊರೋದು ಬಿಟ್ಟು ಬಿಟ್ಟ मागीर आनी रोडो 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 तेदळा तेदळा 14 वर्सां जाल्यान मोगाच्यान तेदळा हें 8 वर्सां पयलेंचें उलोवचें थंय ल्हानशें खोपेलां आहलें थंय ती कोणी म्हळें थंय फादरा बायल्या ताणी हें म्हणून आनी फादर सिप्रियानी आनी ती मागणें करतात म्हजें नांव समा येवं ना तेदळा मागीर हांगा येवन ती सुरूच आमच्या 10 जाणां पैकी ती एकली आनी तिणें आमी सांगलें खालें कोत्ता हे कसो जोजू सोडून घाली ना तुवें हें खालें करचें म्हाका जोशें थाळयो ता पडजे त्या थाळयांचे आवाज ताच्या खाणा पडजे म्हणून तितल्यानंतर हांवें सांगलें देवाक हरदान करचें स्तुती करचें कुरवा नाका आनी ती कुरवा तेली आज एक मुसर मागतात मागतात काय मेळना रेतीर मंदी घेतात कुरवा ता थाळयो ता पडनात देवाक मुखार काय लजे नाका देवाक दिनांतल्यान काय आसून उजो एटलीस्ट थाळयो म्हणी दिया थाळयो म्हणी दिया व्हडल्यान थाळयो मार बंगारा म्हळ्यार हांवें तिका मार थाळयो मार थाळयो मार थाळयो थापट थाळयो त्या थाळयांचो आवाज आंजोर ताच्या खाणान घालून दी म्हणून तिणें थाळयो तापोवन नाश करूंक सुरू केलो घरा गेली सिडी गेली आमची आतां पात्राबाण म्हणली तेंत किन्नारीच्या तिका बारी मोगाचें जालें किन्नारीच्या नादाक ते कसो नाद येता पळय त्या नादाक हांव मेटां घालतली देवा खातीर म्हणाली सगळें हॉलान तिणें नाश्ता आलें बांक तें डेकोरेशन केल्लें कदेल तें स्टँड वाज आनी पुरा सायडीक दवरलें आनी ती नाचतली आमकां कर्न केलें तिच्या घरा गेल्ल्या वेळार कर्न केलें खालें करता म्हणून आनी 6 म्हयन्या भितर 14 वर्सां नातुल्लो 6 म्हयन्यांनी एक दिसी काय डांस करता लुवणें जाल्लें पूण कंप्लीट वचून नासलें न्ही खरोच कंटिन्यू 14 वर्सां गोव ना चेडो भुरग्यांक शिकोवन धाडलां पूण गोव ना
येणं भरा ये करोज भज्यो भितर आनी करोज जाल्यार व्हड न्ही तें उदक भायर येवचें कलो घाण कलो पावडर घाल्यार गांठ्या आंगाच्या उदकाक आमच्या खली हिमसान सोसूंक जायना ती आसतना तसली आतां एक दीस संजर तो फोन करता एक दीस अचानक संजर ही हें किर्तनाक घासून आसतना फोन वाजता तिणें वॉल्यूम उणें केलो आनी वॉल्यूम उणो खंय जाल्या उपरांत ते फोन काडटना पयल्यांच्यान गिट्टा कशाय मा गिट्टा कशाय म्हणटाना आं आनी आचाईचें रडणें रावलें आनी करंट पास जाल्यार बरी जालें करंट शॉक मारल्यार बरी जालो अशें जालें खालें जालें इका जाप दिवंक कळना हांव मा खालें ताचें नांव आं हट्टा पट्टिंगा घालून घालून म्हण नाका आतां सकाळीं बडे वय आतां तुमी खालून खालून म्हण नाका तूं ताका चलो आयलो आयलो आनी येता म्हण आलो येता म्हणटाना इच्छें तें गिट्टा कशें मा म्हणटाना हाचें सोखोडी आसलें भाजून गेल्लें पुरा येणें गेल्लें पुरा भाजून गेल्लें पुरा गूण जावन आतां पळय जे तिची आदली सोबाय 56 वर्सांची कळ्ळें गे आदली सोबाय तिका आयल्या आतां सांगता माय मोगाना तेणें खंय खरोज आनी खांय ना पळय मोग पळय आदलो मोग परतून आयलो देव सोडटा गे देखून स्तुती करतना सारक्या थाळ्यान स्तुती करचे देवाक आनी थाळयो तापडचे देखून थाळयो तापडचे तुमकां गोत्तू ना थाळयो तापडल्यान देव देवाक ताची तकली पडापड देवाची तकली पडापड उणो जाता ताका खुशी जाता डांस करता न्ही देवा थाळयो तापडटाना गूण जावचे कोणाक बरें पण लाबचें कोणाक तकली पडापड पयशेची कदळा कोणाची आमची पांय दू गांठी दू गूण जावच्यो कोणाच्यो आमच्यो ह्यो ग्रंथीच्यो मुळां तूं आसात पुरा ग्रंथीची मुळां ती आळे अशें करताना ती ट्रिगर जावन मासाची जावन न्हू आंगान सकत भरून आमकां बरेंपण जाता म्हजो वेळ पाड जालो हें हें फ्री हाका मोल ना वाणी एक चुडीदार कडेन लेख फ्री न्हय येदोळ चांगले फ्री हाका कांय लेखाक ना प्रेज द लॉर्ड आमी आतां हाका देवाच्या उतराक येया देवाच्या उतराक वय मोगाच्यान आमी आल्तार भुरगो आसतना न्ही पुरा आल्तार भुरगो आसतना पात्राबाण सांगचें काल सांगचें पात्राबाण विगार म्हणटालो करी क्रिस्तांव जिणी जियेया म्हणून करी क्रिस्तांव जिणी आमी म्हणचें करी क्रिस्तांव जिणी आमी तेच म्हणटा हांव ही गर्दी घेता हांव मागीर बेन थंय घालता हांव कोंत घालता हांव ही करी क्रिस्तांव जिणी न्ही गी करी क्रिस्तांव जिणी म्हळ्यार खालें कोण सांगता करी क्रिस्तांव जिणी खालें गे म्हणून आज आमी आतां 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 म्हाका मलेरिया आसा गे म्हणून परिचय करची कदळा खालें करीचें केस पळयचे ब्लड टेस्ट करचे करेक्ट आळे ब्लड टेस्ट करचे आं टेस्ट करीचे टेस्ट करचे वा वय आतां म्हाका आतां पुर्तू सांगलां कोणें सांगलें म्हाका चिकन गुण्यान येवंक सुरू जालां म्हणून कोणाक जालां गांठी दूख म्हणून चिकन गुण्यान जाल्लें म्हणून चलोवंक जायना गांठी दुखीची पिडा ती म्हणून तें वय तशें वय मलेरिया डेंजर तें खंयच्या खंयच्या टायपाचें मलेरिया कोत्ता गी चिकन गुण्यान पुरा तें हें खंयचें कशें आमकां ब्लड टेस्ट केल्या वरवीं आतां खरीची क्रिस्तांव जिणी म्हळ्यार कशी कळची खरी क्रिस्तांव जिणी कळची कशी बा खालें करची आं परिक्षा खरीचे देवाचे उतार सांगता तुजी जिणी खरी क्रिस्तांव जिणी गी म्हळ्यार परिक्षा करची गी म्हणून आतां जेजू खालें म्हणटा पळय आं आमी खरी क्रिस्तांव खालें म्हणटा मातेव 7:21 मातेव 7:21 एन द फॉलोवींग म्हाका मस्तोन सांगतात इंग्लिशान सांगा फादर म्हणून हांगाचे गोंयकार ऑन युट्यूबार पळयतात ते ऑनलायनार युट्यूबार तुमी इल्लें इंग्लिशान सांगा म्हूण आनी कोडयाची कोंकणी तांकां अर्थ जाता खंय सांगा पळय मातशें मातशें मातेव 7:21 आनी सांगा उपरांतले म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारता तो हरयेतलो सर्गींच्या राजांत रिगासो ना आं सोम्या तुका आमी सोम्या सोम्या म्हळां सोम्या सोम्या म्हळां आमी करी क्रिस्तांव गे सोम्या सोम्या म्हळ्यार सांगा आं सोम्या सोम्या म्हळ्यार करे क्रिस्तांवणी आं मागीर काले आं बागार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो आं तर करे क्रिस्तांव कोण बापाची खुशी करता वडल्यांक या करे क्रिस्तांव कोण बापाची खुशी करता आं हांव वडल्यान सांगता तुमी वडल्यान सांगाचे आं कशें करे क्रिस्तांव कोण करी क्रिस्तांव जिणी कसली
ఆ బాపాచి కుషి కర్తా తీ ప్రేజ్ ద లార్డ్ హల్లెలూయా ఆ ముకార్యా సబార్ జన్ త్యా దిసా ముజె లగే మంటలే ఆ కిట్లే జన్ కిట్లే జన్ సబార్ జన్ సబార్ మన గిట్లే ఆ పదార్ సిప్రియా నడ సకడి సార్లే సబార్ కిట్లే మను మెజారిటీ మనాలో మెజారిటీ సబార్ మళ్ళార్ దోన్ అంటే మెజారిటీ అండ్ మైనారిటీ అత శంభర్ ఆదలార్ సబార్ మళ్ళార్ కిట్లే ఆ నలవత్తుకి అరవత్తు అరవత్తు మెజారిటీ నలవత్తు మైనారిటీ ఆ మెజారిటీ సబార్ మళ్ళార్ మెజారిటీ కాలే ముంటాలే పడే సబార్ జన ఆ పడే ఐక ఐక సబార్ ఆమ్చా కథోలికాన్ సబార్ జన్ కోన్ పడే ఈగర్జిన్ దాని తెంబలా ఆ ఫిర్గస్ గారు సబార్ జన్ కోన్ పడే సబార్ సబార్ మెజారిటీ ఆమె కోన్ గి పడే మెజారిటీ ఆ సోమ్యా సోమ్యా తుజే నవి ఆమె ప్రవాద్ కేలాన్ ఆ సబార్ జన్ సోమ్యా తుజే నవి ఆమె తేక్ కేలా తుజే నవి ఆమె ఏం కేలా తుజే నవి తస్ ఏం కేలా తుజే నవి ఎస్ ఏం కేలా ఫిర్గస్ జాని ఆమె క్రీస్తావుని కర్చే తేం కేలా ఏం కేలా ఏం కేలా తేం కేలా సబార్ జన్ అని ఆ జోదు కాలం టపడే ఆ తుజే నవి ఆమె దేవసార్ దౌండేలాత్ ఆ తేం కే దౌంతా దౌండేలాత్ తుజే నవి ఆమె అసర్ యాం కేలాన్ ఆ తుజే నవి ఆమె అసర్ యాం కేలాన్ తుజే నవి తోవళ్ హౌన్ తంచా తోండార్ సంగతలో తంచా తోండార్త సంగతలో ముజనవన్ కళ్యాణు హౌన్ తుమ్కా వల్కన హౌన్ తుమ్కా వల్కన ఉసాళా రంగత అవును కొండ్రే తుమి కోటేపణ క్లబ్ దలేను ముజే తౌన్ పొయిసర కోటేపణ లబ్ దెతలను అవును ప్రెసిడెంట్ తశంకెలా అవే ప్రెసిడెంట్ అశంకెలా అవే తశంకెలా ఆ వాడే అంత ఏ మీటింగ్ కెలా తే మీటింగ్ కెలా ఏ మీటింగ్ కెలా తుజేన్ స్వార్థత ఇందకైతాయి తూ స్వార్థ దక్కైతాయి తు ముజానవారు అని ముజానవానికి వెళ్ళామంటేనే ఉసాళ్ళ్రే అంగతావు ప్రెసిడెంట్కి తూంగి ఆమె తుం కోణ ముండేనా ఉసాళ్ళ్రే అంగతావు ఉసాళ్ళ్రే ఉసాళ్ళకు అంగతావు ఆమె గుర్ఖాన్ ఉసాళ్ళకు అంగతావు గుర్ఖాన్ కాలే బరే ఇంకెలా అయితువే నీ స్వార్థ పండి ముజానవాన్ తుకా బరే ఇంకరు ఈసు గడ్లే కాళీకి ఎలా అయితువే జలగలం కానీలా నావు కడ తు హరి కడే నావు కడేనా నావు కడినట్లకడే ఫైట్ కడతాయి తూ తెయిం బోసోనా అంగబో కాలేమంటాయి తూ సత్రాయితు కా పడే గిజ్జు కాలే మంట పడే ఆ మగిర్ ముకార్యా కళ్ళంగి అమ్మకా కళ్ళంగి అమ్మకా ఆమె తశంకెలా తు జనావాన అశంకెలా కాలేంకెలా తూ దేవాచి కుషికెలాగి పడే గుర్ఖార్సా దేవాచి కుషి కురుంకు సోమ్యాచి కుషి కురుంకు సోమ్యాచి రాస్తాపన్ కురుంకు దాయద కొంకు సేవ కురుంకు దాయద కొంకు ఎరంచ గర్జని పావంకు దాచి ఉద్దోకణ బోసోను ఆమె తశంకెలా అశంకెలా పడే తచే దేకోన్ జో కోన్ ఈ ముజి ఉత్ర ఐకతా అని పడతా తోప్లే గర్ కడపార్ బందలేలా బుద్ధవంత్ మున్షాబరి అలే ముజి ఉత్ర ఐకలేక బుద్ధవంత్ మున్షాబరి దేవాచి ఉత్ర ఐకజే మాగ్ణ్యాంత్ తీ ఆటావ్ కరిజే నియాళ్ కరిజే ఫోల్ దిజే ప్రైజ్ ద లార్డ్ హల్లెలూయా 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 దేకోను మెజారిటీ ఆత్పడే తే ఏతలే మెజారిటీ మెజారిటీ దేదు కాలేమంట ఊసాడమంటా నాకు పడే మెజారిటీ అమ్మకా దేకోను ఆమె ఆతాం కాలం జమ్చి జీని బదిలీ జాతా దేవాకి దయదలే బరి జోదు జీని కరి క్రీస్తాం జీని జీయజే ప్రైజ్ ద లార్డ్ హల్లెలూయా హల్లెలూయా మస్తు జాన్ ఎతలే సోమ్యాచే సోమ్యమంటాలు సలా తుమి తుమి కోణమున్నావు నేను అమ్మటలో అని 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 తీయనో అణీత్ కర్తేలేను ముజా బుర్గాని ఖరే క్రీస్తామని అణీత్ కొరుంగునా కయి అణీత్ కొరుంగునా అణీత్ అణీత్ కొరుంగునా వై అణీత్ అభ్యాస్ కర్తేలేను ఓ సాంగతావును లోలెస్నెస్ నియామ్ పాళినట్లేను ముజేతాను ధర్మ నియమ ధర్మశాస్త్ర పాళినట్లో ధర్మ నియామ పాళినట్లేను తూమి వసా దెకోను ఆమె గుర్ఖారాని ప్రెసిడెంట్ అని వైస్ ప్రెసిడెంట్ అని ఆమె సుమేస్తని కాలంకర్జే దేవాచే ధర్మశాస్త్ర పాళిజే ప్రేజ్ ద లార్డ్ దేవాచి ఉత్తర కాల్జాయిజే తెం పాళిజే దేవాచి ఖుషి కరిజే మరియన్ కెళ్ళా బరి ఆవు దేవాచి చరణదాసి మణజే చరణదాస మణజే దేవదాస మణజే ఆవు దేవాసో దేవదాస ఆవు దేవాసో సేవాక్ దేవాసో దాస దేవదాస ప్రేజ్ ద లార్డ్ కొనచే నా దేవదాస కొనచే ఆస దేవదాసం ప్రేజ్ ద లార్డ్ హల్లెలూయా హల్లెలూయా దేకున్ మొగ జనం సంవత్సరాంత ఆమెకం పద్రాబు దోన్ తిన్ పేపర్ అట్టా దోన్ తిన్ పేపర్ అట్టా అని ఆమె వసూ కాతి సకాళి వచ్చి తాంతు తోడి బొరి బొరే కొబ్బరి అవుతాతు హిందూ మిళ పేపర్ సంవత్సరం చెప్పరు కొబ్బరి అని బొరి బొరి అవుతా తందు తో భారీ బొరి ఆత్ ఆమె కాతం కళ్ళం కాళెంలారు సంవత్సరాంత నంబర్ వన్ మారే కార్పీడా కించి మారే కార్పీడా ఇగిగి అది సంవత్సరారు మారే కార్పీడా కించి
खंयची एक आ कोणें म्हळें हार्ट प्रॉब्लम म्हणून नर्स हांव वत्ता नर्स कोण आहा तिका सांगा मा नंबर वन पिडा नंबर वन पिडा सुमरार मारेकार नंबर वन डेंजरस किल्लर कोण सांग पळया मलेरिया उडास तो मलेरिया नंबर वन मलेरिया ताच्या विशयान पोर पेपरार आयिल्लें तुमकां अंक्य अंशा सांगता अंक्य अंशा ताच्या तान आयिल्लें येलेले संख्ये पळय उडास तो मलेरिया डेडली नंबर वन मारेकार पिडा मलेरिया चड जण मेल्यात 1 मिलियन एका वर्सा मरतात 1 मिलियन 1 मिलियन लोक हर एक वर्सा मलेरिया तावन मरता कळ्ळें गे हर एका 30 सेकुंडांक 30 सेकुंडां एका एका मिनुटाक न्ही 30 सेकुंडाक 1 भुरग्यांक संवसारार मलेरिया तावन मरता खंय हे आयकून म्हाका दोळे दुखायले हर एका मिनुटाक कितलीं भुरगीं दोगां भुरगीं एका मिनुटाक सगळ्या संवसारार मलेरिया तावन मरतात पळया 30 सेकुंडाक 1 भुरग्यां मलेरिया तावन मरता एका वर्सा 1 मिलियन लोक मरता ताचे तावन देखून आतां आर डी टी टॅस्ट सोदून काडलां खंय आर डी टी टॅस्ट मलेरिया आसा गे म्हणून देखून संवसारार पापसायबान आनी बरो वत्ताय कर न्हू रिसर्च करूंक त्या वचून भुरगीं मरनातल्या बरी लोक मरनातल्या बरी करूं 1 मिलियन मरता देवाचें काळीज रडता की ना गे मा पळया मा आं वय पळया आर डी टी टॅस्ट म्हळ्यार रॅपीड डायग्नोसींग टॅस्ट सुरू काडटात खंय आतां एपटी आयल्यार पुरो म्हण आजी मागया हर एक दीस आमी मागया आमच्या मागण्यान एपटी ती टॅस्ट येवन दीत म्हणून रप्पाकर सांगतात गे मलेरिया ना गे म्हणून आतां कितलो वेळ काण येता मा पोरी एकल्या बायक मलेरिया आयलें तिणें फोन केलें फादर म्हाका कालेक जाता आंग आनी पुरो कामता म्हणून मागीर तिका आस्पत्र वच म्हळें आस्पत्र गेल्ल्या कडेन दाखतरान परिक्षा केली रगत आनी टॅस्ट केले रिपोर्टार कांय ना कित्या मलेरिया येवन सो केदा राती सांजेच्या वेळार दनपारां 3 वरां सुरू जाता वैगिरी पळया 3 ते 6 वरांच्या भितर त्या 3 वरांचेर येवचो 3 ते 6 वरांचेर ही गेल्ली केदा टॅस्ट करूंक आं ताणी हॉस्पिटलच्यांनी खालें म्हणा जालें व्हडल्या दाखतराक धरला त्या व्हडल्या दाखतरान खालें म्हणा जालें आं खालें म्हणा जालें आं ताणें म्हळें घरा वसू आनी 3 दिसांनी ये म्हणून हिच्या आंगार येवन कितले दीस जाल्या मलेरिया 3 दीस जाल्यात आनी आतां ही गेल्या केदा सकाळीं 3 वर्सां जालें केदा रगत काडूंक सकाळीं आमचे व्हडले दाखतर पळया भांगरा पळया व्हडले दाखतर आमच्या मांडादीक दाखतर आनी खाली गेले 3 दिसां उपरांत तूं ब्लड टॅस्ट कर तें मलेरिया जालो आंगान बोराजे मलेरिया येवचो सांजेर मागीर वचून किडी इल्ली परवतात त्यो तिणें सांजे टॅस्ट केलें कांय नाम जालें सकाळीं टॅस्ट केलें कांय ना 3 दीस राखून जाली दुसरे दिसा एका तकली गुंता सांजो दनपारां म्हणसर सोमा आसा दनपारां जाता एक मुड्डिल्ल्या बरी जाता ह्यो कठीण टायपाचो मलेरिया हो कठीण आनी पांय मुड्डिल्ल्या बरी जाता आंग खेळ्ळ्या बरी जाता तकली गुल्ल्या बरी जाता कुलकुल आयल्या बरी जाता इने घरा खुंडी ना न्हवरो भायर आहा भुरगीं इस्काला गेल्यांत भुरगे तान संजय जाता ट्युशन आनी पुरा इका कुलकूल जाता कालें करचें म्हूण कळना मागीर एका मनशा तिणें फोन केलें म्हाका अशें जाता म्हूण तो समोर तिचो न्हय जाल्यारी तो आयलो आनी तिका म्हळें हे तुका आस्पत्र येवन सोडटा म्हणून आनी आस्पत्र सोडूं ते दाळा वो व्हडलो दाखतर आका एपॉयंटमेंटां आसात एपॉयंटमेंटां तुका मेळाजे जाल्यार 7 वरार येजे तूं ये आनी क्यूआंत बस तुज्या मुखार 11 जाण आसात तुजे 17 नंबर ये आनी बस म्हूण ये आनी बसाचे कोणें आच्या अत्म्यान कुडीन वत्म वचोंक रेडी जाल्या इका खंय ना आत्तां गी कोमाक गेल्या मार फाटी हाडूंक जायना तिणें खारा बसोवन आतां खालें करचें म्हणून रगत परिक्षा दिलां रिपोर्टांत ये जे मात्र ये वय तिचे थंय ना आनी कोणीन सरांत खारार बसून म्हाका फूट गेलें फादर म्हजो जूर या म्हूण तांच्या घराव आनी फादरा बसून कापी भिवन आयिल्ल्यान थोड्या तेंपा पयलें बरी मनीस त्या भुरग्यांची गती फादर म्हजो जूर आहे म्हाका खालें जाता म्हाका खालें जाता म्हाका कळना डॉक्टर सांगणे डॉक्टरान म्हजे 22 नंबर खंय 21 आसात खंय ताच्या मागीर त्या राती 9 वरांचेर एका माती घालूंक येता म्हणून 22 काल्याक येता खंय तो दाखतर काल्याक येता खंय तो दाखतर हिच्या मड्याक माती घालूंक देखून व्हडलें देखून हांवें आतां फादरा पाडे म्हणचे सादार म्हणटाचे दाखतर दाखटे आल्यार पुरो म्हाका पुरो हुशार नासतना आलो धाकटो डॉक्टर म्हाका मेळचो ती म्हणाली खंयचो दाखतर जाय म्हणून आतां आस्पत्र गेल्या उपरांत कोण मेल्लो दाखतरा म्हाका कोत्ताय ते कोण दाखतरा म्हाका कोत्ताय ते एक लिस्टी ना कांय ना खंयचो दाखतर खालें म्हणचे मा आमी कांय आस्पत्रान वचोंक पडो ना सांगी थंय हांव खंय थंय पडोन मेला गे ते आस्पत्र्यांत न्ही म्हाका राग येवचो खाल्या बळ सांग ते राग येवचो नातल्यार म्हाका राग येना बा
कोलो दाक्तर जाय ताणी सांगा जाळे आलेले दाक्तर आतले कोण दाक्तर म्हणटा तीन न्हवतात आमची खीन तीन तीं बरं खंय आसा तीं जू येच्या आपातकालाच्या जू उरताक येता गे म्हणल्या बरी हांव तापान उठोवंक जायना बसोंक जायना म्हाका भायर तावन आयलां ताप आयला म्हाका थंय भायलो गांवचो ताप कडकडता पात्रापण पांत्यार उठोवन येला म्हाका आनी कोण जाय म्हणून ती सारतात कोण ही सांग कोण दाक्तर आहा म्हणटा तेणें धांवता ताका सांगूंक नाका कोण ये म्हणून जीव मेल्ल्या मागीर ती एका दाक्तराचें नांव घालतात कित्याक म्हळ्यार फोंडा घालच्या पयल्यान दाक्तरा पळयलां म्हूण अली परिस्थिती तुर्तू चिकित्से म्हूण गेलां थंय म्हाका तुर्तू चिकित्से ना म्हाका चिकित्सा मेळटा ना 3 वरां जाल्यान भांगरा उडासतोरा तुर्तू चिकित्सा विभागा कळ्ळें विभागा तुर्तू चिकित्सा विभागा म्हळ्यार म्हजो जीव गेल्ल्या उपरांत 2 भागां जाल्ल्या उपरांत वखद घालचें म्हज्या पोंडाक आमकां जर तर येना म्हण जाल्यार थंय येवन आसायका ताची गत कली गी म्हणून हांव रोडलों देवा कडेन सांगून तुर्तू ताका गेल्ल्या नांवां करता गी ताका एका दाक्तरान येजो तुर्तू म्हळ्यार कुडलें म्हाका वखद पडाचें हांव धांवलो म्हजें सोडा हांव गेलो जाल्यार म्हाका कोण ना पदसिपल्यान वचून ती म्हाका फोंडान घालता माती घालता पापाची भुरगीं आसली हिका कोण नासली आयलो आनी तिका थंय हें वय थंय हांव बेटार आसा मागीर तिका ती म्हाका पळोवन अशी पळोवन फादर म्हाका म्हणाली म्हाका हांगा 1 वरां थांब म्हजो आदर हो रावला म्हणाली आनी ती जीब आड पडली तिची तापान कडकडटा ती वो तिचो हात काणयला आनी एक लाडू उलयता तिका काल इंजेक्शन दिजे गे म्हणून आमच्या थंय तुर्तू परिस्थितीन ती एमर्जन्सींत एमर्जन्सी 1 घडये भितर वखद घालच्या बरी जीव रोवच्या बरी ते आसा जाले मनीस सिबंदी एकामेका तोंड पळोवन एकामेका चर्चा करता तें गे हसोवन खेळोवन आनी परा वॉट आर यू डुईंग म्हळें हांवें वॉट आर यू डुईंग देर ताचे कडेन हांव गेल्ले क्षण म्हळें तिची जीप पळयली दोळे पळयले म्हाका पळोवन ती उलोवंक जाय जायना तिका येता ती आनी एका सेकुंडाचो वॉट आर यू डुईंग म्हणून आय एम नॉट गेटींग वेन वॉट आर यू गेटींग गिवर इंजेक्शन म्हणून सांगलें हांवें मागीर ताणें जीव रोवची 2-3 इंजेक्शनां दिली आनी हांव तिचो कपालार माथ्या दोन तो इन्वान्स म्हणटा गुरकुले न्ही वाल्ली आर ना थारे तूं खिबू दितून जाणा खंय दिता जाणा म्हूण ताची बायल आनी ती दोगां थंय रावल्यांत आनी म्हणटात तुवें जर तर हात धरना तो जाल्यार गेल्ली ती बाय आमची म्हणून आनी ताची बायल ती रडता आमी इंद्वांचे मनशां तांकां काळी जा मोगाच्यान जेजूच्यान काळी जा दया आसा तांकां मोगा त्या बाल मनशां दोळ्यान तां दुखां आयिल्लीं आनी ताच्या उपरांत तें इंजेक्शन दिल्ल्या उपरांत ती म्हणाली म्हाका खालें खालें गे सोंत खालें हाड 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 कांय दिसानातलें म्हाका तुमी दिसानातल्यात म्हणटा मागीर मागीर 1 वरां उपरांत तिका मोत आयली सोमा मोत आयली मागीर उलोवन सुरू केलें मागीर वखदां दिली हांवें सांगलें कोणीय एक दाक्तर तिका वखद दिवचो व्हडलो व्हडलें नाकात तुमच्या पांयांक पडटा तिका आतां वखद दिवचो एक दाक्तर हाडलें कुडलें एमर्जन्सी दाक्तर घ्या म्हण दाक्तर ना ही कोट काडली भुरगीं धांवतात तेणें धांवतात तांकां खालें करचें मुगो धांवतात तांच्याक रावूं लाव मात तांकां रावूं की कुत्तू ना ती धांवतात एक पेन्न 1 डिग्री आनी डिग्री बिग्री धांवले धांवल्या बरी धांवतात कळली डिग्री गी ताच्या मागीर ताका हें जालें आतां पळया मागीर वखद दिवन मागीर समान जालें म्हण्या देखून हांवें वखद काणयताना व्हडलो व्हडलो कोणी जायचें म्हणना म्हाका वखद दिवचो एक दाक्तर सादर माडटाचो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आं टायम आसतालो आमचो तर पळया RDT टॅस्ट कुडले टॅस्ट करना आतां मलेरिया जालें मलेरिया कुडलें वखद पडाचें ताप येतालो सगळो सोडून ती कोमाक येतली दिसानातल्यान तिका दोळे आनी परत तिका मुख करूंक जायनातले बोटां मुख करून येतली कोमाक येतली फादर म्हणाली ती पळया गी तशें देखून आतां आमचें टॅस्ट करीचें वय आतां देखून आमी पयलें काल करचें पीड आयल्या वेळार पयलें टॅस्ट करीचें मागीर आयडेंटिफाय करीचें पयलें टॅस्ट करचें ब्लड घालचें ब्लड टॅस्ट करचें मागीर कळली पिडा गी मलेरिया गी चिकन गुण्या गी आनी खालें तिचो टॅस्ट करीचें टॅस्ट करून आयडेंटिफाय करीचें कळली पिडा मागीर काल करचें ट्रीट करीचें परिक्षा करीचें काली पिडा पळयचें मार वखद दिचें ट्रीट करीचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ती पिडा परिक्षा करून पळयचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया टॅस्ट करचें देखून आमकां तशें टॅस्ट करून म्हजें म्हजी परिक्षा करचें हांवें परिक्षा करीचें हांव कापाटी गी या खरी क्री म्हजी कापाटी क्रिस्ती जिणी गी खरी क्रिस्ती जिणी गी पळयचें प्रेज द लॉर्ड येन जेजू सोमी आसकर म्हणटा म्हजी जिणी खरी क्रिस्तांव जिणी गी या म्हजी कापाटी जिणी गी क्रिस्ती कापाटी क्रिस्ती जिणी गी म्हूण आज परिक्षा करचें म्हणटा आयडेंटिफाय करीचें आनी ट्रीट करीचें हांव कापाटी जाल्यार आनी मुखार कापाटी करूं नजो देखून मस्तू जाणांची साबार जाणांची जिणी जेजू म्हणटा साबार जाणां तुमी
खरी क्रिस्तांवची न्ही न्ही, तुमची कापाटी क्रिस्तीची न्ही, भायल्यान मात्र भितर गोळी सुंबे, गोळी सुंबे, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, गोळी सुंबेची न्ही. देखून वय देखून आतां आमी ब्लड शुगर, ब्लड शुगर, मागीर कॉलेस्ट्रॉल हें चड जाल्या, चड जाल्यार कोमाक येता हांव. पिडा आयिल्ल्या उपरांत, डायबिटीज जाल्ल्या उपरांत, पड पडल्या उपरांत, साखरेची पिडा चड जाल्या उपरांत येचे न्हय. पयल्यान तो आसा जे म्हणटा दोतोर, चड जावन येनाकात, पयल्यान ते म्हणटा प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. वय आतां एकलो ब्लड काल दावरा राती आयला, पद्दतीक भायर येतात गी म्हणून दावरा रातीर मोगाच्यान सात वरां सावन हांव आनी पद्राब कावन्सिलिंगान बसून सात वरांचे तरणाटे आयल्यात. एकलो क्रिस्तांवचो, ते हिंदूंचे, दोग क्रिस्तांवचे, दोग हिंदूंचे, तांकां आपणान नेल्यात, हिंगा चापुंड आनी चापुंडू म्हणून. आनी धनीर पडले रगत आनी दाखयता, इंतर रक्तभार पडून मोबायलार काण हाडला, हेंच्या हांच्या मात तेरगे, हिंच्या मात तेरगे पळय सात वरांचेर तांकां पाटीन हाडूंक जाता गी. आनी रात सांजे सात जालो म्हणणी आमकां मागणें म्हणलें ना, धा वरांचेर आयल्यात. काल्याक म्हळ्यार भावाक एडमीट केलां आनी दोतोर म्हणालो तिका पयलीं हाडी जाल्या, आतां शीत वचून पेज जाला म्हूण. शीत वचून पेज जाता न्हू कोण, आं कोण आतां कोण पद्द सिप्रिया न्ही, जेजूय जेजूय, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. शीत वचून पेज जाता न्हू भाई, वेट वेटींग फॉर अ लाँग टायम, वेटींग लाँग ना. पयल्यान तोसाचे पिडा येवच्या तिकेचे, पयल्यान तोसून आतांत आमी परिशे वचून शुगर आगी, कॉलेस्ट्रॉल आगी म्हूण टॅस्ट करून येचे. प्रेज द लॉर्ड, वर्सा एफटीन टॅस्ट करचे, साळीस वर्सां वयल्यांनी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. वय तशें आतां जेसनान वसाचें म्हणना, जेसनाक फट्टी जावनात ताणें जाल्यार वसाचें म्हणना, आमी वसाचे की नाका वसाचे. प्रेज द लॉर्ड. रविनान वसाचे की नाका, ताका परत काजार जाला, वसाचे म्हणना. पूण आमी वसाचे 40 वर्सां वयल्यांनी वर्सा एफटीन टॅस्ट करचे. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमी टू लेट जायना हे, आमी जिणी बदली जाय, टू लेट जायना जे. देखून फळादीक क्रिस्ती जिणी जियेत जायतर वय जिणी नीज गी कापाटी गी पळयचे. आमची क्रिस्ता जिणी फळादीक जायचे जाल्यार ती टॅस्ट करून पळयचे, फळ दिचे जाल्यार आमच्या जिणयेन फळ द्यायचे जाल्यार कालें करचे, आं परिक्षा करून पळयचे, ती नीज गी कापाटी गी म्हणून आमी आज पळयचे. आतां हांव तुमकां सात टॅस्ट आमी दिता, आमी पळया, आमी पळया, सात टॅस्ट करून पळया. वय आतां आमचें ब्लड जायचे टॅस्ट करचे जाल्यार शुगर पळयतात, तांत शुगर आंत शुगर आगी, कॉलेस्ट्रॉल आगी, फॅट आगी, एल डी एल आगी, एच डी एल आगी, आनी ती एन डील गी, एन डील गी पुरा डीएल करूं का, कळ्ळें पुरा डील करूं का कोता गे आस्पत्रेंत, त्या दाळा मात तुका कळटा तुजी पिडा कली गी तेंगे म्हूण. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. देखून आतां पळया, आमी चिंतूंक बरो म्हजी जिणी, आमी चिंतूंक बरो म्हजी जिणी वल्ड स्टँडर्ड, वल्ड स्टँडर्ड संवसाराच्या लेवलार आसा म्हूण. म्हजी जिणी वल्ड स्टँडर्ड, वय वल्ड स्टँडर्ड आसा, कांय म्हाका तोंदरे ना म्हूण. जेजू म्हणटा सॉरी सॉरी आय डोंट नो यू, तुजी जिणी तूं तूं खालें म्हणू. स्वामी म्हणटा, स्वामी खालें म्हणटा पळयचें तें गरजेचें. स्वामी म्हणटा आय डोंट नो यू, तूं कोण म्हूण म्हाका कळीत ना, निकाळ हांगा तावन निकाळ ना. हांव अध्यक्षा ना, उपाध्यक्षा ना, गुरुकार, आं हां तूं कोण म्हूण गोत्तो ना, वसू, आं हां म्हाका गोत्तो ना, वसू, कोण म्हूण गोत्तो ना, तुवें धर्मशास्त्र पाळ्ळ्यार म्हज्या मुखार ये, नातल्यार वो सांगात हांव निकाळ. देवाची खुशी केल्यार म्हज्या मुखार ये, तूं खालें जा गुरुकार जा, देवाची खुशी पाळ्ळ्या, देवाची खुशी म्हळ्ळ्यार हांगा राव, नातल्यार निकाळ. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून थोड्यांक जेजू म्हणटा भाई कोण देवाची म्हजी खुशी करता तो म्हजो म्हूण, थोड्यांक म्हजे राग येता थोडे पटी, थोडे पटी ते मिसा वेळार आनी पुरा रेतिरे वेळार. कालें फादर तुमी आमी जेजूक पळयता, हांव तुमी काळीस पळोवंक सांगतात, काले काळीस पळयचे, आमी जेजूक पळयता पोवणांगी म्हणून. तर जेजूक पळयले आनी कोणाक पळयचे, कोणा पळयचे रे जॉयसान, कोणा पळयचे रे जेजूक पळयले आनी कोणा पळयचे, आमचे काळीस पडल्यानी पटी म्हणा, आमचें काळीजी पडिशा करून पळयचे, दोनी जाय जेजूक पळयले आनी आमचे काळीज पळयचे, काळजान कोणाचो मोग आसा गी म्हणून पळयचे. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, दोनी जाय. दुसऱ्या कोरिंदा सांग पावल म्हणटा पळय, आं सांग पावल म्हाका भारी लायक जाता तो, आं तो म्हणटा दुसऱ्या कोरिंदकारांक 13:5, तुमी बावडतान जियेतात वा ना
या विषयान तुमची तणकी करून पळया. तणकी करी जे परीक्षा करी जे तुम्ही भावार्थांची येतात की ना म्हणून तणकी करी जे. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. कोण आहे तणकी कर आत वयर गेल्या आत वयर गेल्या काली फद सिप्रियान मात्र हां हांगा इल्ले आले हांगा आयरीन बायणी इल्ली काली तणकी करच्या की सांपावलं म्हणटा भावार्थांची येतात की नांगी म्हणून काळजाची मोतीची तणकी करून पळयचे काही. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हा मागीर मुखार या. जेजू ख्रिस्त तुमचे थंय आसा म्हण तुम्ही नेणा जाल्यात काय तुमच्या प्रयत्नान तुम्ही सुफळ जावं नांत जाल्यार अशें घडात. कळलें गे आमी जेजू आमच्या सांगात आहा म्हणून नेणांव जाता वय. आतां पयल्या करीत ते इकरा 20:8 पयल्या करीत ते इकरा 20:8 ह्या पासत हर एकलो पयली आपली जडती करूं आनी उपरांत वो उंडो खावं आनी हें कालसिंतलें पियें. आळे तर मिसाक वेच्या पयलें जेजूची कूड आनी रगत सेवच्या पयलें कालें करी जे व्हडल्यान म्हणया आमची तणकी करी जे कली तणकी. आतां तुमी जाप दिना जाल्यार हांव येता देवण येता काण धरता तुमचें. आं हांव भोगेत रावण पाटा करचो मनीस हांव मार म्हाका गोत्तू ना तें ना हें म्हणा व्हडल्या सांगा कुमगार काणूच्या पयलें कालें करी जे थंय बसुल्लीं कालें कुरवातात तुमी व्हडल्या सांगा तितलें सांगू तुमकां बारीक काल बारी उपास गे पद्या सिप्रियानाच्या चड उपास करतात गे तुमी व्हडल्यान चाळो काण म्हणा. आं कुमगार काणूच्या पयलें आमची तर कालें म्हणून धरती हांव भावार्थान जियेतांगी नांगी म्हणून सोमी म्हजे कडेन आसा म्हणून सोमी म्हज्या काळजांत आहा म्हणून जियेतांगी नांगी म्हणून तणकी कर आनी कुमगार काणे जे आयतार वचून आयल्या पण तणकी कर मागीर कुमगाराक वचाचे. आं प्रेज द लॉर्ड. सांपाव सांगता आतां किर्तन 100:19 50:9 किर्तन 100:19 50:9 काल सांगता की पळय म्हजे साली विशीं विचार करता तुजे शिकोणे प्रमाणे म्हजी पावलां काडटा. आळे म्हजी साल काले पुर्तुनेटी भाशा म्हजे साली विशीं विचार करता. आं म्हज्या साली विशीं हांव विचार करता परिक्षा करता विचार करता म्हजी साल सरकी आसा गी देवा म्हणू येता गी म्हजी साल हांवें करचें हें पुरा नाटे आटे विटे पुरा देवा पसंद आत गी. आं मागीर तुजे शिकोणे प्रमाणे म्हजी पावलां काडटा. आळे तुज्या शिकोणे प्रमाणे हांव चलतां पळय परिक्षा करचे की नाका करीचे. प्रेज द लॉर्ड. आं आतां हें बारी पळय आं हें बारी पळय विळाप विळाप काले म्हणटा पळय विळाप 3:40 आमचे सालीचे तपासणी आनी परिक्षा करूया आनी सर्वेस पराशी परतून वसूया. आळे आमच्या सालीची तपासणी करया परिक्षा करया टेस्ट करा तुमची साल म्हजी साल करेक्ट आगे हांव माय कशें चलयतां करेक्ट आगे हांव सकाळीं उठोवन मागणी सोमा संजेची मागणी म्हणना सोमा गे साल सोमा गे भुरग्यांक भूस सांगना तांचेतल्या सोडला मोबायलार खेळटात ही सोमा गे म्हजी साल हांव क्रिस्ती आवय आं हांव क्रिस्ती टिचर भुरग्यांक सोमा पाठा करिना सोमा गे हांव क्रिस्ती नर्स पिडेस्तां सोमा वखाद टायमा टायमार पाटी मुखार करता सोमा गे आं पळया पळया ताचें रीण कणेलां हांव फारीक करिना फुटी मारता सोमांगी सोमांगी ही म्हजी साल गी परिक्षा कर देवाचे उतार सांगता परिक्षा कर तुजी साल परिक्षा कर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आं आगाय प्रावादी 1:5 पळया प्रावादी काल म्हणटा पळया प्रोफेट. आं तर आतां दळबरांचो सर्वेस पर अशें म्हणटा देव अशें म्हणटा तुका पळय आयको तुमकां कितें घडटा ताचे विशीं चिंतून पळया. हां तुमकां कितें घडटा अशें जाता त्या विशीं चिंतून पळया. तुमी भरपूर वमतात पूण भोव थोडे लुंवतात. हां हांवें व्हडलें बिल्डींग बांदलां बाड्याक कोणी ना हांव इतलीं बाड्याक झगडां घाल्यांत बाड्याक जण ना म्हजो पूत इतलें शिकला काम ना हांव इतलें बी वंपलां आं काय ना माडयेक इतलें मुळां घालां फळ ना
वडलाकरच्या सुने काढला त्या घरा रावणा मुझे तू इतले शिकला काम मेळना चार पटी वचून आयले विजिटी विजा आतां चिंतून पळय तुझी जिणी करी क्रिस्तांवगी तुका देवाणी परिशा कर्ण तुका सांगला भरपूर ओंपला लुवं खायना देवान बेतांव घालून पळ दिवना कोणा दुर्साताय तुजे जिणी सोमांगी पळय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तुजी जिणी सोमांगी पळय वय आम्ही कारवर येता हो कार वरताना फाटीन सगळो दिसी आरशान पळयता वय कोण आयलो गे म्हणून फाटल्यान पळोवन तूं मुखार वचोंक जाता फाटल्यान पळोवन मुखार वचाचे बरो ड्रायव्हर जाल्यार प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड देखून आम्ही परिक्षा करचे मुखार वचाचे जेजूचे दोळो दवरून मुखार वेचे शेवट गोल शेवटा पर्यंत मुखार वेचे प्रेज द लॉर्ड काळीज बदली जाय काळीज बदली जाय नवीकरण करचे काळीज काळीज भरचे देखून पहिली टेस्ट हांवें कितलो टेस्ट दिता म्हणल्यो सात परिक्षा पहिली परिक्षा बरोवन गण्या बरी पहिली परिक्षा सर संगतीम प्रास देवासो अदीक चड मोग तूं करताय गे देवासो चड आनी चड अदीक चड मोग तूं करताय गे सगळी वस्तू प्रास तूं चड करताय गे पूण परिक्षा करून पळय ही पहिली परिक्षा आनी तूं पास जाल्यार तूं खरी क्रिस्तांवच्या जिनेर आसाय देजो देवासो आमच्या सोम्यासो तूं सगळ्या प्रास चड मोग करताय गे तर तूं पास जाताय वय म्हळ्यार तूं पास जाताय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया चड वस्तू प्रास तूं करताय सुप्रीमली डू यू लव गॉड सुप्रीमली आं तुमी म्हणोंक पुरो म्हजें काळीज आं 40% दिलां 80% दिलां हांवें 90 दिलां म्हूण 90 न्ही 100% सगळ्या तुज्या काळजांत सगळ्या तुज्या सक्तेंत सगळ्या तुज्या आत्म्यांत तुज्या देवासो तूं मोग कर आळे आनी तुजो मोग केल्ल्या बरी पेल्यासूय मोग कर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तर 80% काळजान गे 90% काळजान गे या सगळ्या काळजान आतां एक करेक्ट जाप दिली व्हडल्या ताळ्यान सगळ्या काळजान देवा करद्यांक काळीच गे सगळ्यांक काळीच सगळ्यांक काळीच प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सगळ्या काळजान देवाचो जो मोग कर म्हणून वय जुवांव 14:20-3 हे म्हाका खुशी जावचे जुवांव सवांजेल 14:20-3 14:23 आ जेजून ताका जाप दिवन म्हळें जेजून ताका जाप दिवन म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतार पाळटा तो वळ म्हजो बाप तसो मोग करता आळे जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतार पाळटा देवाचे उतार पाळटलो देवाचो मोग करता देवाचो मोग करता देवाचे उतार पाळीचे देव कितें सांगता बक्षी बक्षी जे दया दाखय जे सेवा कर म्हणटा जेजू हांव सेवा करूंक आयिल्लो तुमी सेवा करा म्हूण सेवा करचे कोणाक सेवा करूंक नाका कोणाकच सेवा करूंक नाका आदले पटी आमी रोसाच्या माठवाक गेल्ल्या दोन खत येला माठये रात ही घोवन घोवन व्हडली व्हडली साडे न्हेसले घोवन घोवन येतात ती खदेलां भुरग्यांनी ओडवली फाटीन दवरची नाका गे फादर सिप्रियान उठोवन दवरलो आनी ती खदेलां दवरून आयलो आमी खंयच्या कस्ताची क्रिस्तांवांक गे म्हणून म्हाका कळ्ळें ताय दीस एक ती खदेलां फाटल्यान बसल्या न्ही सोमा करून दवरूंक जायना गी वाटेर आयली भुरग्यांनी ओडून न्हिशीन घाल्यांत तांच्यात भुरग्यांनी कुड्ड्या बरी बसल्यान ती क्रिस्तांव खंय पाद्राबान थंय तावन येवन उठोन हांवें सांगलें हाडल्या थंय म्हणून हांव उठ्ठा म्हणटा तो तिशीन बसुल्लो ताणें वचून ती कदेलां सोमा करून आयलो आमची सेवा पळया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मागीर म्हजें कोण म्हजें उतार पळटा तो म्हजो मोग करता म्हूण जो म्हजो मोग करता तें म्हजें उतार पळटा जो हांवचें पयलें पत्र दुसरो अध्याय 15-16 1 John 2:15-16 वय जो आमचे पत्र ना देवाचो मोग करता म्हणून कशें कळचें तुका आ ह्या संवसाराक आनी तांतू आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना आळे तर
तर आम्ही दुडू ते ये मत्ती गोबरू तास असो लेखा वरतो मोग केल्यार आमच्या काळजान सोमी असो मोग आगी बिलकुल मोग ना दुडू असो मोग करीजे दुडू जाय दुडू नातलं कोणी ना जोडीजे पूण ओवर टायम करचें इगर्जेचें ना ताच्या फाटल्यान हाच्या फाटल्यान इतलें आसल्यार एक घर दोन घरां तीन घरां चार घरां आतां सोवें घर बांदूंक आमकां बेंजार करूंक घेवंक लापयता सोवें घर सिक्स्थ एक बेंगलोरांत आहा एक बंबय आसा आनी पयलें मालगडें घर आसा आतां तीन फ्लॅटांक हाणयल्यान पळया आनी बेंजार करचे खंय एक दांत एक वांटो देवान दिवंक सांगला दिता आमगे आमी देवाक आनी एक घर खाणयता कोणाक तें घर आनी एक कोणाक ताका आसचें भुरगें एक सो घरां पळया घरां हें कळलें पिशें आमकां लागलां हें घरां घडोवचें कळलें पिशें सुरूल्या केल्यार आनी एक घर एक्स्ट्रा घर आसल्यार ते विकतले आनी आपोस्तलांच्या पांयां ताळान दवरतले घर नातल्यांक दिया हे वांटो दिया म्हणून आमी दोन खाण येता आनी आमकां समाधान जायचें आमकां शांती जायचें भलायकी बरी आसा जे काळजा हार्ट अटॅक जावं नजो आनी तकली अटॅक जावं नजो पेंगटान दूख येवं नजो पडा कॉलेस्ट्रॉल आसो नजो डायबिटी आसो नजो देवाचें हांव शास्त्र पाळटांगे आमी देवाचो नियम पाळटांगे देवाचे उतर वाचून तें पाळटांगे आमी कोणाचें म्हजें एक्स्ट्रा आलें तें म्हजें न्ही नातिल्ल्यांचें उडास दवरया आमी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया वय मोगाचें न्हू एक दीस एकलो तो ताची सेरीक जाल्ली आनी तो चेडो घरांत आलो आनी ताका तांगेरे पेटा आलो तो चरक्याचो बारीक इंजिनियरींग जाल्लो तो घरा पेटा आलो आनी मागीर बाय एक मागणें घरा फादर फाल्यां आमच्या घरा चेडवाची येता आमी वचून आयल्या चेडवाच्या घरची आमच्या घरा येतात म्हणून ताणें आपयलें आमकां आनी हें काजार जावंक आमकां लायक आसा तांकांय लायक आसा फादर आमच्या घरा मागणें कर बेंजार करा खालींग आमच्या घरांत म्हज्या बायलें समाधान ना बेंजार करचें खंय फाल्यां ती येवनच्या पयलें म्हूण देखून बेंजार करूंक आमी आयपयलो तें म्हणटा तांचेर पेटो आसा आनी तो त्या पेटो ते बांदून गेल्लो आनी वो चेडो मोबायलार उलोवन अशें करता अशें करता तशें करता अशें करता वयर आमकां दिसता माळयेर थंय वयर माळयेर थंय उबें रावन उलयता आं तशें करता हांवें करता चेडो तो कोणाचें कोणा कडेन पणार उलयता सांगा पळय आं त्या चेडवा वाड्यार ताच्याडे फियांजी कडेन फियांजी कोणा कडेन पियाव पियाव न्ही लसुणी न्ही फियांसी फियांसी फियांस म्हणटात फियांसी म्हणटात तें आं फियांजी कडेन उलोवना तो ताका पियाव तूं म्हणया उलयताना वो पेटो वयर पळोवना असो ताचो ताचो पेटो तो अशें करता वो अशें करता अशें करता अशें करता अशें करता उलयता आनी थंय ताणें आयलो आनी आयलो उलोवन जालें मागीर उलयता मुखार अर्दो घंटो उलयलो पेटो ती केरा गाण आलो पडना पात्राबाण म्हणलो पेटो कितें गुंय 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 करता म्हणलो पेटो ना पादो तो तो सोदता म्हूण आणी वो देवण आयलो वो देवण येवन पेट्या धरता म्हणटा हाच्या हाताक घास घालो ताणें चक्कन घास घालो कित्याक सांगा पळय तूं म्हजो फ्रेंड त्या चेडवाडे बारी उलयलो गी म्हणलो मोसरो आनी ताका कच्च करून धरलो काल रे तुका मोसोर म्हणून पेट्या समेत मोसोर पळया गी तशें पेट्याक पळय गी तशें पे तशें मागीर जेम्स जेम्स म्हळ्यार वय आमी देवाचो मोग करता हांव सड मोकोणाचो करीचे पेट्याक राग आयलो सड तूं चेडवाचो मोग केलो आज अशें हा चेडे खेळटालो आतां आतडे कोणा खेळचें पळयलें आनी चेडवा कडेन तशें देखून पेट्या देखून आमी कोणाचो चड मोग करीचे सांगा पळय देवाचो मोग करीचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया वय जाकोब चार चार जाकोब चार चार आनी मस्तो सांगा एक टेस्ट मात जालें अविश्वासानो ह्या संवसाराची इश्टागात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेणांत गाय आळे संवसाराची इश्टागात सो घरां सात घरां वस्तूर भांगार शेंड्यातावन मांड्याक मांड्यातावन शेंड्याक येम पुरा इतलें पुरा आमी तें केल्या बरी नेटयल्या बरी आमी कोणातावन पयस येता लेखा वर्तें केल्यार देवाक दिवचें स्थान देवाक दिल्यार देवा दिवचो देवा मोग दिवन मागीर तूं शेंड्यातावन मांड्याक काल्यांक घाल शेंड्यातावन मांड्याक खांडे घाल म्हजे एकल्यान खाजून आलें शेंड्यातावन मांड्या मांड्यातावन शेंड्याक गोमट्याक नेकलेक्स हांगा बोमलेक कोतंबारी सरा अर्द्याक खंटी सरा आनी इतलें घालन कांगणान जंगी जिंगी करन हांव वय कशें येतालें कोत्ता गी काजाराच्या दिसा नेकलेस त्यो चैनी तशें अशें कोल्यो हांगा तावन चैनी अश्यो पुरा घालन कोल्यो येतालें कोत्ता पांयाक पुरा पांयाक चैनी घालन छायेन चैन करन वय तशें शिंगारा वय शिंगारा
बंगारी म्हळे बंगारी, बंगार घाल्ले बंगारी बंगारी, हे बंगारी अशें आतां आमी सांगता एकच एक ना, पयल्यान देवाचो मोग नातलो बंगाराचो मोग, आतां कोण असो देवाचो मोग, आतां कुडकाचो मोग. हांवें विचारलें तूं कित्याक कुडकान कांय घालनाय, देवत म्हजी माणीक, देवत म्हजें दिर्वें, तित म्हजी आस्त, तें बरें हांव लोकां रांदता, तें की हांव लोकां रांदता. आळे आतां ताका आशात ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. वय संवसाराचो चड मोग जाल्यार देवाचो मोग उणें, पयलें चड आनी मोग केलें न्ही, आतां उणो जाला पळय पळय केलें गे. आतां जेजू काले म्हणटा पळय ताचो मोग उणें केल्ल्याक, देव काले म्हणटा पळय आं, जेजू जिवान जेजू काले म्हणटा पळय आं. उगडापण ग्रंथांत दुसरो अध्याय 2:4 2:4 उगडापण 2:4 वय. तुजी कामां, तुजी वावंट आनी तुजी दीग सोसणी काय हांव जाणा. आं तुवें आदी केल्ली कामां, इगर बांदिल्ली, कपेल बांदिल्लें, घरां रायपाट बांदिल्लो, भुरग्यांचो मोग केल्लो, म्हजो मोग केलो, आदलो मोग हांव जाणा. तुजो तो मोग पळोवन हांव इतलो संतोशलो म्हणटा जिवान जेजू. खोट्या मनशांक तूं सोसीन सोसून व्हरिनाय तेय म्हाका कळिता. आं खोटी मनशां तुज्या आयल्या वेळार खोटी कामां कर, तीं कामां कर, हीं कामां कर म्हणटाना तुवें सोचूं नाय. निखाळांक आतां म्हणटा दोंडयल्लें तांकां खोटी कामां कर म्हूण सांगिल्ल्यांक, सरी सुकय म्हण आयले तूं सुकय ना म्हळें, तोलीं पुरा तुजी बरी म्हण तुजें काळीच हांव जाणा. खंयच्या इगर्जे म्हणटा तो येफेसाचे इगर्जे म्हणटा तो, इगर्जेक म्हणटा त्या इगर्जेच्या बागला रावला देव जिवान जेजू. आनी त्या इगर्जे सांगता, इगर्जे कडेन फिरगजे कडेन उलयता, फिरगजगारा कडेन उलयता देव आनी म्हणटा स्वामी जेजू जिवान जेजू तुजी खोटी कामां सोसिनातली बरी कामां करतले तूं कली फिरगज म्हजी मोगाची. आतां खालें आतां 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 म्हळें आयका आके आयका. धर्मदोत न्हय आसता आपूण धर्मदोत म्हणून सांगोन भोंवतेल्यांची तुवें परिक्षा करन ते पडकिरे म्हण काडलाय. तांकां पडकिऱ्यांक तुज्या घरा आयल्यान आमकां ते बीजी इमास काड, पिंतोरांक काड, ते इमाजे बोंब्या पुजा करनाका, कर बोंब्या पुजा ती म्हणून इगर्जे वचनाका, सक्रमेंत वचनाका म्हणून पडकिरे प्रवादी घरा येतात. ते लायफ हे लायफ पडकिरे प्रवादी ते आमच्या शेळ्यांक येताना तुवें कळ्ळें ते पडकिरे प्रवादी. गेट आवट म्हणून लोटून घाल बागील घाल्लें तुवें, तूं इतली बरी तूं म्हजी. आं तूं सोसणीक म्हजे खातीर जायतें तुवें सोसलाय तरी. आं तूं सोसणीक म्हजे खातीर दग दिताना, म्हजे खातीर पातर उडयताना आनी म्हजे खातीर म्हजें नांव काडलें तुवें सोसलाय, म्हाका म्हजो मोग केलाय, म्हाका थांडून घालूं नाय. पूण आतां तरी तुका पुरो जालें म्हण ना, पूण हो एक अपराध हांव तुजे वयर मांडटा. तरी एक सूख केलाय तुवें, इतलो मोग केल्या उपरांत एक कठीण सूख तुवें केलाय. याळे इतले उपरांत केल्यार जेजू खातीर सोसलां, खोट्यांक पयस दवरलां, कापाटी प्रादाव दोंडयलां, इतले उपरांत केलां बरी कामां इगर्ज बांदल्या तें सकडी केल्यार हें करनातल्यार तें व्यर्थ, ताका खासा प्रयोजनाक ना ना. आं काले म्हणटा पळय स्वामी सुरवेर सुरवेर तुजे थंय आसलो तो मोग तुवें आतां होगडायलाय. आळे पयल्यान तुजो म्हजो फस्ट लव, फस्ट लव म्हजो मोग आसलो तो मोग आतां आतां तुज्या थंय ना. पयलें इगर्जी बांदली, कोपेलां बांदली, मिसा घेतले, बूक प्रिंट कर दिताले, लोकांक दोतोन शिकयताले, सकडी करतले तूं, कोट्यांक भायर घालतले आनी कोणी कापाड जाय तांकां दोंडयताले, बरीं कामां करतले तें पुरा केल्लें वय. पूण आतां कितें जालां, तो पयलो फस्ट लव होगडायलाय. पद्द सिप्रियन एका भाव आमचो येता थंय, कितली पोटां उजो घालता गे, कितलो बरो मागण्यांत आलो तो, कितलो मागण्यांत आलो. आतां तें खंय खंय तें खंय ही पॉलिसी खंय ती पॉलिसी म्हणून गांवान गांव बरोवन कोणा कोणा बुडोवन कितले गे लाख बुडोवन तांकां पयशे दिनासतना राती मेळोवंक मागण्या म्हण येता. कापाटी मोग देवाचो पयलो मोग उगडायला, ताका खालें उणें आसलें, घर आसलें, आस्त आसली, इनकम आसलें, एफडी आसलें, पुराय आसलें, पुराय मेळटालें. आंगा लापू आंगा लापू, म्हाका तें जाय जें जाय जाणें एकल्या बरी आंगा लापू. देवा वगडयलो, मिथा येतलो, खोलो बरो थाळो बायबल वाचूंक, कंप्य मोबायलांत जावन एकच सेकुंडांनी वाचतालो. आतां कापाटी जावन गेला पळया गे, तुवें वगडयलो म्हणून. आं देखून काल करतालो पळय देव म्हणटा. आं कितल्या उबार पावंड्यार जावन तूं सकला पडलाय तें चिंतोन पळय. पातां रडोवन जिणी बदल आनी सुरविल्ले उर्बेस्त जिणयेक फाटी ये. आळे ना जाल्यार ना जाल्यार खालें करता तुजी जिणी तूं बदली ना जाल्यार, तूं जिणी बदली नासल्यार कठीण एक्शन घाण येता, कठीण शिक्षा दिता पळय खालें पळय. हांव येतलो आनी तुजी दिवटोणी
तिच्या जाग्या वयली कान सोडतलो. तुझी दिवटणी म्हळ्यार जिविताचो उजवाड खाण व्हरतलो, तुज्या समजणेचो उजवाड खाण व्हरतलो, तुजो आदार खाण व्हरतलो. काळोखान कालें मरताय तुमकां न्हू. पोरी एकली म्हणटा, पाद्राबाणी सारलें, कित्याक तुवें पोडनास लाख ताका कांड दिलें, खोलो गी म्हाका दोळ्यान काळोख आयलो, कोलो काळो कोत्त देवान उजवाड समजणेस उजवाड खाण नेला, तुजो स्वार्थ चड जालो, तुजो समजणेस उजवाड ना, खालें म्हाका जालें म्हण ना, काळोख आयल्या बरें जालें, सायन गेली, आ उजवाड देवान कांड नेला. तत्त मनीस आमच्या घरा जावन आनी एका घरा सो घरा उपरांत गेला, तो आमच्या घरा आयिल्लो फादर, म्हाका कळ्ळें फादर म्हाका डोंगी म्हणून कशें खालें ही म्हाका सोम्याक पळयतान कळ्ळें. हांवें सांगलें वस तूं म्हजो नवरो आयल्या प्रा, नवऱ्याक सोमा सांगलें आमी येनाका, फोन केलो येता येनाका म्हूण सांगलें. आमचे पोडनासलाक उरले आस्तिकली पोडनास, तांकां पोडनास एका करोडा गेली, पोडनासलाक तांकां पोडनास, तिणें पोडनास उकडयले, हीं पोडनास हजारां लाखांची आतां वाड येता, बरें करतात, इल्लें थंय हांगा दान धर्म पुरा करतात दुबळ्यांक आनी पुरा. प्रेज द लॉर्ड. तुजो तुजो स्वार्थ तुजें खोटेपण देव देवाचो मोकर ना जाल्यार देव तुजी दिवटवणी खाण व्हरता, तुका मागीर उजवाड ना. खरें अशें गरजेच्या वेळार डिसिजन काडयतना तुका म्हायतीचो उजवाडत ना, उजवाडत ना, काळोख आयल्यार जाता तूं गुडयेन पडटा. देखून देवाचो उजवाड उगडय नाका, जेजूचो मोग केल्यार तुका दिवटवणी तुज्या घरा जळटा. दिसानांतली आत्म्याची दिवटवणी, आत्म्याची दिवटवणी उजवाड वही कळ्ळें न्ही तुका. जेजूचो मोग कर, दुसऱ्यांक खाय नाका, सक्रमेंतांत आसच्या जेजूचो मोग कर, जेजूचो मरिया मायेचो मोग कर, तुज्या घरा उजवाड पळय, तुज्या दोळ्यांक ते करंट वचून दी, तुज्या घरा उजवाड पळय, उजवाड पळय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. वय तर पर्यार कितें, पर्यार उडास कर, खंय तावन पडला हितू तितल्यान उडास कर. आमी खंय तावन पडल्या म्हणून, खंय तावन पडल्या तितल्या मोगाच्या जाग्यार जावन शेणाच्या गुंडये पडल्या, उठात हांव, उठू उठू उठ, परतून जेजूचो मोग कर. आदी मोग आदलें चिंती नाका, उस्ती नाका, आदलें उस्ती नाका, पयलें मोग करूं ना. जेजूचो मोग सोडुल्लो, पयलें सुरचो फस्ट लाव करतलो तो सोडुल्लो, आतां खालें जाय, आतां खायना, परतून सुरू कर, आस्तावन सुरू कर, आस्तावन सुरू कर. जेजूचो मोग फस्ट लाव, पयलो मोग ताका दी, मागीर पयशे आस्त दुबुडगीन तें प्रमाण, मागीर फस्ट लाव जेजू, फस्ट लाव मोग जेजूचो. फस्ट लाव म्हळ्यार खालें, खालें मारके पदरा म्हणटा हांवें सद्या पदवाडे पिप्रेणाडे. फस्ट लाव म्हळ्यार खालें, फस्ट लाव म्हळ्यार, फस्ट लाव म्हळ्यार आतां तूं, आतां तूं, आतां सिटी सेंटरा गेलें वस्तू हाडूंक, म्हाका तें जाय, हें जाय, सोफा जाय, चेरां जाय, कटनां जाय, तें जाय. काणे येताना, काणे येताना एका कटनाक, एका कटनाक 5,000 आंत, 2,000 आसात, 5,000 आतां आतां आमकां 5,000 तीं जिगी बिगी मोतयांची जाय गी. हांवें इगर्जी देवाच्या भुरग्यांक कितले दिला म्हणलें, देवाचो उडास थंय हाड. दॅट इज कॉल्ड फस्ट लव, दॅट इज कॉल्ड फस्ट लव. दुसरें कांय न्ही, सकाळीं उठून बेऱ्यां बेऱ्यां बेरें फस्ट लव न्ही. तूं शॉपांत काण येताना, चुडीदार काण येताना, फॅन्सी कपडां काण येताना, कार काण येताना, व्हडलो व्हडलीं काण येताना उडास दवर, देवाक हांवें दिवचें दिलां आंगी. देवाचो उडास थंय काणें, शॉपिंग करतना कर, थंय कर, थंय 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 सकाळीं उठून बरें बरें मंत्रां घालची, तीं मंत्रां कोणा जाय, तो फस्ट लव न्ही, दीस इज फस्ट लव. घर काण येताना, टायल्स घालतना, व्हडलो व्हडले टिवी येत व्हडले हाडटना, देवा कालें दिलां हांवें म्हूण उडास कर, मागीर काणें हाण दवर. त्या जाळ्यार तुजी दिवटणी जळटा गिणा गी पळय म्हणटा पाद सिप्रियान, वय गिणी गी पळया. हें साचें म्हजें न्ही, वस्तू काण येताना 100% मागाचें न्हू हें सत. हें समजलें प्रा म्हजी जिणी बदल्ली. आमी पोरण्या घरांत आज पात्रां बायलो आनी म्हणालो येत गे म्हणून, आनी तो तो आमचो रो रोहण म्हणालो फादर हें साद्यात ना, काळो काळो म्हजो टॉयलेट आसलो. हांवें सांगलें आज काळो फाल्यां येवन पळया म्हूण. खंयच्या कालाचें पोरणें घर तें, खंयच्या कालाचें कोणी नातलें जरलें आनी खाळेंत ते नाणयांनी पुरा. आनी म्हाका सांगलें तें एसिडांनी प्रांडिया म्हूण, तें घालें हांवें उदक घालून बरें धुसलें. दुसरे दिसा येवन पळयता, पयल्या दिसा साद्यात ना, आमी हाडूंक येता म्हूण. हांवें सांगलें म्हाका तुजे पांय धरता म्हळ्यार, मागीर नातला तो आयकना हट्टी तो पात्राबाणी बरें करना साजें म्हूण. हांवें सांगलें फाल्यां येवन म्हाका फाल्यां घाल दी, आज हाडी नाका म्हूण. दुसऱ्या दिसा राती हांवें बरें कर न्हिदून एसीड घालून प्रकंड निवळ कर. दुसऱ्या दिसा वांत लागी तो, तुमकां गोत्तू ना आदल्यो वस्तू ह्यो नव्यो हाडून घालतात त्यो खळ्यो खळ्यो जावन येतात. ह्यो आदल्यो वस्तू आज पळय मोगाच्यो न्हू, आदल्यो वस्त्यो त्यो आदल्यो त्यो शाच्यो आनी बरो वस्तू हे देवा ताच्यो मोलगी त्यो कितल्यो. म्हजे फॅन पळय हांवें पांय धरता म्हळें, आतां नवीं फॅनां घालीं कुरू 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 जातात घालतना. म्हजें रूम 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 पात्रा बाबा रे दिता रूम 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 उरल्या रूम आनी नवीं गल्ली पुरा परत गल्ली 3,000 फेनां तीं घालीं खंय फुर्रूक
गुर्रु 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 उठ रे उठ रे निदान करे मुन ते नींद ले पद्रा बागे नींद तना आम चिंपोर निप्यालों किच्छा काला चिकुन्नो जुम्मु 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 पद्रा नींद नींद मुन ठंड वारे नितात तो इनको लोगालोटो कोलोगालोट ते फाना गल जब पातोरु ठप पकन पढ़े या तचे आतं खेल लेंगे तुम का आतं परीक्षा दली प्रेज़ द लॉर्ड Praise the Lord. Hallelujah. Lekun pariyar kite kai tan padlai mun pade utu jesus omokar first love di taka vastu kane tana garbantana jesus omokar taka diun chendi tachi to munta anata anata garjavanta amada bandi anatatle maka bet keli te maka dilya bari ani kaungnatlang pangronatlang dile te maka dilya bari kaungnatlang joun dile te maka dilya bari te kar baini that is first love giving God the first love tendi tendi rasana aun te magne mane jodu first love aun tudo mokarta ten kantar tuje pale te la kayana jodu tuje diutoni vartana tu kakalta te ami kelli suk mon vai no vengar bandun odlodle kar jodu tin diutoni elar kancha upkarak baba te udastor novengar vadlengar jodu che diutoni atla langar am chengar aj padra bailo north ka to north karnataka so missionary padra munalo makanga kalinge bogle buzwad maka bogle maka yittam che mool mun bogle ami mula taun pois kela these are our roots munalo to roma taun chi kona illo padra bam ka melong ga illo am so kapujin ye am che mool am che gar pale abosong ye dise ye am che mool munalo anga mellan samadhan kai mellan praise the lord hallelujah atta yak avara pailanta ne melli utra padra ban melli utra dekho dusra korinti da garam barele pata patra 13:5 tumi bavartan jeta tvana ye vishant tum chis tan ke kan padeya तनकी कर जाए टेस्ट कर जाए एग्जाम कर जाए टेस्ट कर जाए एग्जाम कर जाए टेस्ट कर गाने जाए वही एग्जामिन से वही नियाल कर जाए परीक्षा करन पड़े जाए प्रेज द लॉर्ड वही देवासो मोग मळ्यार हां दुसरा दुसरी परीक्षा दुसरी एक झाली देवासो मोग कर जाए दुसरे देवासो मोग करताना कालेचो द्वेष कर जाए वाईट असो द्वेष कर जाए ईवल हेट ईवल द्वेष कर जाए वाईट असो दुसरी परीक्षा सेकंड टेस्ट तू वाईट असो द्वेष करता है की आता माईक कष्टी म्हणून कोण गे सांगता तुका माईक सोम कष्टी म्हणून तू कष्टीत आहे गे माईक कष्टीत आहे गे माईक सो द्वेष कर म्हणून सांगता तू द्वेष करताय गे तुझी माईक सांगता अळगो ती जोर असो गो आता मुठी भरती मुठी भीतर दोर तिका आतांत तिका कापी करता कर देताना कापी कर देताना साखर घाल नका गो चप्पे दि गो तिका तुझी ती बार जोरा मका पळयताना शी पळयताली ती तुझी ससू माई आज तू नवऱ्याक आणि नवऱ्याच्या माईक मुठी भीतर दोर तिका कापी चप्पे दि म्हणून सुणू पांच ग्लास कापी करता मावांक देराक तांका सुणेक नवऱ्याक तिका म्हणून पांच कपाक ती साखर घालता एका कप साखर घालना साखर घालना आणि साखर घालली मावांक तांकांक सकडां दिता मायक चप्पे दिता माय पियेतना मायक एक जाल्लो संतोस येपुता सांगणा आसतना म्हाका चप्पे दिली न्हय तुवें म्हाका डायबिटीज म्हाका डायबिटीज तुवें सांगणा आसतना चप्पे कापी दिली न्हय देव तुका 100 वर्सां हावक दिवन दी म्हणटा सुणेक पळया तशें देखून उडा स्टोरी आमी उडा स्टोरी आ वायट करूं नजो कोणें सांगल्यार वायट करूं नजो म्हज्या दुस्मानांक हांवें वायट करूं नजो तसो वायटाच्या वायटाक वायटाक खंटोळय जे वायट करता जाल्यार खंटोळय जे वायट काय खंटोळय जे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आमचें हळ्ळेंत आसतना आमची वय आमचे तो मायन बरें कळ्यांचे झाडां आनी मायक इल्लेशे कळ्ळे आमकां सायबी निघालीचे आणि गुलाब दोरीचे कोल्यो गुलाब मगाच्या आमगेर जावचे देखून गुलाबाचे ते आशी शिन ते आमचे ल्हान जागो तांचो व्हडलो जागो आमच्या शेजारांचो ताणी घालून केली कुवाळ्या दुदयाची वाल कुवाळ्याची वाल आंतू आंतूं वयत लायली आनी वाल आमचे अशी दडली आनी तांचेर गायो गोरवां आली आनी सारें घालें कुवाळो म्हणटा खंय तूं सारें घालून पळय हांव कुवाळे दिवन पळयता म्हूण ताणी सारें घालें वाल आयली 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 मायच्या कळ्यांचेर गुलाबाचेर गेली मायन आतां खाणतीशीन दवरल्यार आमची वाल मोडली म्हण जाता सगळीं गेली आनी पुरा गुलाबा झाडां ताच्या वयर वालीच्या वयर सगळीं वाल गेली कुवाळे आयले कुवाळे आयले कोले कुवाळे मोगाचे न्हू कोले कुवाळे 20 की 30 की कुवाळे कुवाळे म्हळ्यार कुवाळे कोले कुवाळे ते एक मायची ती वाल आनी पुरा पिड्ड्यार जावन गेली झाडां पिड्ड्यार जावन गेली
केदाळा मावशी आयली. मावशी मावशी म्हळ्यार तिका सगळ्यांनी तिका मावशी म्हणचें. ओली सिंथरी हाडली म्हज्या जिन्यान पळोवना. ओली सिंथरी हाडली मावशी आयली. मावशी अशी तशी ती मावशी ती सरकी न्ही अशी तशी इल्लीशी अशी तशी मावशी आयली. आणि आयली आणि म्हणाली फाल्या सांगत्यारां हाड गो म्हाका आयले सांगत्यारां जाय गो कळ्ळी काळ्या मांड्याचें जायचें म्हाका काळ्या मांड्याचें सांगत्यारां म्हजें बाय गेलें आनी काळ्या मांड्याचें सांगता त्यो भारी हट्टी तांकां शिकयता भूत गो सांगत्यार हाड गो म्हूण आनी सांगता तूं हाड सांगत्यारां म्हूण हें मार्केटी गेलें काळ्या मांड्याचें सांगत्यार हाडली काळ्या मांडो म्हळ्यार ओली नंजी ताचें काणटें सांगचें ना कळ्ळें नंजी आनी सांगत्यार आयली ही जेवणाक आयली सांगत्यारां घट्ट केली आनी मांड्याचे कुडके दी गो म्हणाली मांड्याचे कुडके हांगा ते काळ्या हांगाचे मांड्याचे कुडके केले आनी चार पडी दी म्हणाली चार पडी केल्यो मुटलिंगर म्हणाली मुटलिंग केली आनी इतलें केल्ल्याक तिणें दिल्ल्यांक घालो मग ते चार काणटे म्हज्या हातान दिले. आतां सांजे सोवरार वचूं हरी एका कुवाळ्याक काणटो तोप वो नंजेचो काणटो फाल्यां पुरो सांजे कुवाळे परत कुसतात पुरो कुवाळे कुसून येतात वसरे आनी तोप रे म्हूण म्हाकाय बरें जालें हांव राती येता पुरो तोपतां चुई चुई चिक्का चिक्का जिक्का चिक्का चिक्का चुई चिक्का चुई चिक्का करून 40 कुवाळ्यांक तोपता म्हूण तेदळां मायी म्हजे पांय धरले आनी दिंबी घालून रडली येपता करिनाका ना मावशेन सांगलां मावशी सांगून दिता हें करून नजो जेजू आमकां शिक्षा दिता मरा पर्यंत आमच्या घरा उजवाड ना मरा पर्यंत आमकां नास आमी हाडलें पयलीं दुबळे गायन जाता येपटी वयर येवन दाटू काम मेळना मागीर वसनाका म्हूण माय रडली माय रडचें तुका कोत्ता न्हे माय रडटाना नीज रडची तिचें आंग तिच्या खाळी तिका रडोवन चयना न्हे ये जेजू तिणें रडटाना उरली जाल्यार दुकांक येता माय सगळें आंग कांपोवन कांपतात तूं माय रडटाना बाब रडटाना यो जेजू म्हाका मायक पळोवन बगुल्लें गे ताणें म्हणजे सगळे हावा बावा घालून तिका तिका सोसूंक जायना तशी रडली माय मागीर हांवें त्यो काणटे तिका म्हाका दी म्हणाले तिणें खाणयले आनी उज्यान घालून उलपेले तोपूना मागीर एक 15 दीस जाले ती आमचे कडेन उलयनातली येवन उलयली मेरी बाय मेरी बाय मेरी बाय आळे कुवाळे आमी काडटा हांव 40 कुवाळे 30 आमी काडटा हांव 10 व्हडले इनसून तुमकां दवरल्यात तुमी व्हरा म्हूण आमकां बसल्या कडेन वाल लाय नासतना 10 कुवाळे मेळोवना की बायक सेरीक आयली तेंचो तोप म्हणटालें बाय सुंगटां हाडलें सांगत्यार हाडिल्लें बाय ताका सेरीक आयली आनी तत्त कुवाळो कोण तसो रोस करूं ना रोस रोसाक तेत कुवाळ्यार करून पळोव करूं ना गे बसल्या कडेन कुवाळ्याक सोदून आसा गे बाबान देखून वायट कर म्हळ्यार करूं जो वायट असो द्वेश करा मायन बरी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वायट असो द्वेष करा म्हणटा देखून देवाचे उतर आमी पळया वायट असो द्वेष आनी 7 टेस्टात 2 मात जाल्यो उरल्यो 5 ऑनलायनार पळया तांचो 7 टेस्टात 7 टेस्ट आनी उरल्यो 5 तांचो आंत प्रेज द लॉर्ड